वेलकम टू वेल्स क्विक टिप्स अँड ट्रिक यूट्यूब कुकिंग चॅनल. सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता म्हाज्या कुकिंग चॅनलाचेर आनी मानता की तुमी सगळीं बरीं आसतलीं. आयज हांव तुमकां दाखयता सासवां देसी सासवां मँगो करी. So for that we need this ghota, they say. In Goa we call it ghota, small mangoes. So these are around 12 mangoes. So you have to just cut like this and remove out the skin, and then you have to keep this. Next procedure I will show you what it is. Okay. हे जाण आसा नाल्लाचें उदक, कोकोनट वॉटर. इल्लें मेवला न्हू, म्हणजे बरो नाल्ल आतां आमी कांता ना घेना तुका हे पळय इतलेंच घेता. फकत तूं कांता पळय तितलें स्क्रेपर. So now we are scraping the coconut for the curry. We all Goans mostly scrape the coconut like this. कांतपाक बरें दिसता न्हू. जॅक फ्रूट बियो, पणसाच्यो बियो. मागीर हेची तूं आतां कितें करतली, कोडी न्हू नाल्यार पोस्टे बॉयल भाजी. भाजी. ओके चून घालून. तर आता आमी घातले की जाणा हळदीचो पावडर चमचो, चवथो चमचो, 4 वाटे करून एका चमच्याचो, तिसरो वाटो, चवथो वाटो घातला. ओके. सो दिस मच ट्युमरिक पावडर आणि वो मिरसांगेचो पावडर. ओके. ओके. यो मिरसांगेचो पावडर आमी वांटला मिरसांग्यो गारा आनी तेजो आमी पावडर करून दवरला. 1 कुलेर न्हू, अर्धे कुलेर मिरसांगेचो पावडर आनी अर्धे कुलेर हल्दी पावडर जालो न्हू. अर्धे कुलेर हळदी पावडर, अर्धे कुलेर मिरसांगेचो पावडर. ओके. आता आमी हे वांटता. कोणागेर गुणसुणा आहा तो गुणसुण्यान वांटात, फातराचेर आहा जाल्यार फातरार वांटात, टायम ना जाल्यार मागीर मिक्सरार वांटात. वाटूंक जाता न्हू बाबा. आता आमी उदक घालता. आता आमी उदक घालता. सो वी आर एडिंग वॉटर. सो इन दिस नाव 1 full coconut, half teaspoon of turmeric powder and half teaspoon of chilli powder. Now if you have whole chilli आणि आख्यो मिरसांग्यो जाल्यार कितल्यो जातल्यो तांकां? जाल्यार 5-6 मिरसांगो पुरो एका नाल्ला. गोंयच्यो 7 तिखट जाय जाल्यार 7 आणि हेजो मातशें तिखट नाका जाल्यार हे 7. आणि हळदीचो कुडको जाल्यार हळदीचो कुडको जाल्यार बट बरो असलो जाल्यार अर्दो घालूंक. दाखय मातशें. हेजो अर्दो इतलो. हय, एका हेजो अर्दो घातल्यार पुरो हेजो. ओके. सगळे ओके. आमी वांटून घेवया. वी हॅव टू ग्राइंड इट नॉट व्हेरी फायन, बट वी वॉन्ट इट नॉट व्हेरी फायन. आमकां हे बारीक वांटपाचें न्हू, अशें मोठे करून वांटून घ्यायचे. चटणी, हाव वी मेक कोकोनट चटणी लायक दॅट. सोय न्हू गो बाय. चून मातशें घालया. मातशें पाणी घालून ते वयता सकयल आनी सारकें वाडटा. ना जाल्यार मागीर तें मोठें उरता न्हू, त्या खातीर हे पळय अशें करता. जालें. So now we add around 1 tablespoon of oil, only 1 tablespoon, and we are adding now mustard seeds. So it's like 1.5 teaspoon of mustards. आता आमी हितून 1 कुलेर तेल घातला आणि 1 आनी अर्दे कुलेर आमचे सासवां घातल्या. ताका लागून ताका सासवां म्हणटा. व्हडल्यान करूंक मातसो व्हडलो कर, कित्याक जाणा ते आवाज न्हू, दाट न्हू. मागीर करता आसलो बरो जाय न्ही. मागीर हाडून वचूंक जाय भितर. व्हडलें कांय ना गो हेजें, रोखडेंच जाता.
आता ही फुटली आमची सासवा. आता तिथून आम्ही तो मसालो वाटला पळय तो घालता. सो नाव वी हॅव टू ऍड दिस टू दिस वन्स द मस्टर्ड सीड फ्लटर. 2000 पिवपाचें उदक खावपाचें उदक. हां दिता दिता. आतां मोठो करता. कर. अँड हाफ कप ऑफ वॉटर. पुरो मागीर जाय जाल्यार घालुया. बरें शिजलें म्हणटकीर बरें जाता. मातशी म्हाका एक कुडको दी पळय. नाव यू ऍड दिस ऑल मँगोज घोटां. गोवन घोटास. भायले गांव मेवतले काय हांकां खबर ना. दे कॅन ट्राय स्मॉल मँगोज. टू शे नो. पूण ही बरी जाणा तूं जाणा खा. नाव वील ऍड सॉल्ट टू टेस्ट. सॉल्ट मीठ तुमी तुमच्या टेस्टाचे सुमार घालात. कोणाक सुबेज जाय सुबेज घाला. उणे जाय उणे घालात. हांवें एकाने हाफ घातला. 1.5. ओके. अँड वी नीड आर जॅगरी विच इज व्हाईट जॅगरी. शुगर केन जॅगरी न्हू हे. हय. सो 1/4 किलो आमकां गोड जाय. पूण तुमकां उणे गोड जाय जाल्यार उणे घालात. पळोवन टेस्ट पळोवन घालपाचो. टेस्ट पळोवन घालात तुमी कितले गोड जाय. आख्खो आमी घालता आनी आतां तितून तो शिजतलो मेल्ट जातलो. सो वी हॅव यूज 1/4 किलो गूड दॅट इज 13 हे आसा मँगो. हय 13 मँगोज अँड 1/4 किलो जॅगरी. जगरी कट्टली गो ती. जाणा हय मेल्ट जातली. आनी मग मागीर पोंचो इल्लोसो आमी फाटीं काडुया तेजो इल्लो प्लेटीन. आनी मागीर टेस्ट पळोवन यूज करूंक जाता. ताका कांय ना. आतां कितें आनी घालून दवरल्या पुरो फ्रिजान. मागीर ताका आतां खतखतो दिसता न्हू. म्हाजे फेवरेट हे जेवणा बरोबर. आनी म्हाजो जावं सारको काय वर न्हू आयज. ना ना म्हाका ताका तिखट लायक जाय गो गोडाचो. तरी आसतना आमी पळोवया मातसो कडो न्ही. ना ना सासवा एक्चुअली गोडूच आसोंक गोड आसली. आतां धाकता सुनी 15 मिनटां. 15 मिनटां म्हणजे टोटल 20 मिनिट्स. हां 20 मिनिट्स शिजोनी. सो 20 मिनिट्स वी हॅव टू कुक दिस. कवर अँड कुक. दाट जाले. दाट जातले. आनी हें गोड मात म्हाका त्या गोडाक लागून मातशें रावता. कडो न्ही तुका पयलो. धाकता. तो आनीक 5 मिनटां हे पळय गोड. हांवें आख्खें गोड घातलां हें 1/4 किलो. तुमकां उणें जाय जाल्यार तुमी उणें घालात. आनीक 10 मिनटां रावता मागीर पळय दाट जाला. सो दिस इज लायक आय पुट 1/4 kg ऑफ दॅट जॅगरी. इफ यू वॉन्ट लेस ऑफ दिस स्वीट you can always use very less. It depends upon you. But this is the most easiest dish of mango curry. It tastes yum. I just love this. You know, in Goa we get this. It's so yum. This mango curry. Wow! It's you have it with rice and you have it with just like that. Also, you can have it. So much it is yum. हे हांव तांकां सांगता की हे इतले बरें लागता खावपाक. आमचे आंब्यांचे सांसवां इतले बरें लागता खावपाक आनी इतले इजी करपाक मुश्कील ना. सो हियर इट्स नाव डन. हें आतां आमचें शिजलें. इट्स रेडी टू सर्व. एन्जॉय दिस मँगो मस्टर्ड करी. आमचे आंब्याचे सांसवां खावपाक तयार आसा आतां. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग माय video, and thank you for everyone who wants to see me. You can always follow me on my Facebook page to see me, my face. I don't show my face over here, otherwise you won't able to see the ingredients. So thank you. Hope you enjoy the food. Main is the food, the ingredients, what I am adding and how I am showing. If you all are enjoying that, I am most pleased. Thank you. Dev bare karo.